मंत्री गोय राज्याचे डॉक्टर प्रमोद सावंत, आमचे भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष आणि राज्यसभेचे खासदार सदानंद तानवडे, आमचे हांगा मंत्री सगळे, आमचे सुभाष शिरोडकर, आमचे सुदीन ढवळीकर, आमचे रवी नायक, आमचे गोविंद गावडे, आमचे NRI कमिशनर आणि माजी खासदार नरेंद्र सावयकर, बाकीचे हांगा सगळे बशिल्ले हांगा मानेस दीपक ढवळीकर, रितीश नायक, हांगा आमची सगळी बरी मागपी भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते, पत्रकार भावानो भयणीनो आनी सगळीं हांगा जमिल्ली म्हजी मोगाळ भावानो आनी भयणीनो. आतां पर्यंत हांव 20 मतदारसंघांनी वचून आयलां. हांव आतां ऑलमोस्ट म्हजो हो 3रो रावंड आनी हांव तुमकां सांगपाक सोदतां की तुमचे सगळ्यांचे मोलादीक तुमचे प्रोत्साहन, आदार, आशिर्वाद हांव हे केन्नाच विसरपाक शकना. आनी तुमकां सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा, सगळ्यांक धन्यवाद म्हणटा आनी आभार मानता. तुम्ही पळयलां माननीय मोदीच्या आणि डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या नेतृत्वान गोंयान इतली साधन सुविधा आयल्या ती, आणि ते बी नॅशनल लेवलाचेर. तुम्ही आमचे एक्सप्रेसवे पळयात, आमचे सगळे आमचे ब्रिजेस पळयात, आमचे रस्ते पळयात, आमचे एड्युकेशन इन्स्टिट्यूट्स NIT, IIT, नॅशनल फॉरेन्सिक युनिवर्सिटी, मागीर आमच्यो कोंकण रेल्वे, मागीर अटल सेतू, वंदे भारत, 8 लेन जुवारी पूल, असे खूबशे साधन सुविधा भारतीय जनता पार्टीन तुमकां सगळ्यांक लागून दिल्या, ते बी नॅशनल लेवलाचेर. माननीय मोदी आमचे ऊर्जा, आमचे विश्वास, आमचे विकास आणि अखंड भारताचे फुडार ते भरपूर तुमकां लागून वावरता, ते तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. आणि भारतीय जनता पार्टी तुमकां भरपूर आदार दिता आणि तुमचे सगळ्यांचो विश्वास जो पळय आसा माननीय मोदीचेर, आणि इतले तुम्ही कटपटीन सामके इतले कामां करतात, तुम्ही आपापल्या क्षेत्रांत बरे तरेन काम करतात. तुमचो आदार आमकां सामको म्हत्वाचो आणि तुमचे योगदान सामकें आमकां गरजेचें. हांगा इतले व्हडले संख्येनी बायलां आयल्यात, म्हाका खरेंच बरें दिसता तुमकां सगळ्यांक पळोवपाक. तुमचो इतलो आदार आसा आमकां. भारतीय जनता पार्टीन भरपूर आमकां बायलांक आमकां प्रोत्साहन दिला, आमकां आदार दिला. तुमकां खबर आसा 33% आरक्षण तांणी जाहीर केल्लें आसा आनी आमचे सशक्तीकरणाक लागून ते भरपूर वावर करतात. आमी सदांच म्हणटात की आमी बायलां जे कितें आमी काम करतात ते सामके प्रामाणीक रितीन, वेवस्थीत आनी जबाबदारीन करतात म्हणून आमी. आनी जो जो पळय आमकां क्षेत्र आवडटा त्या क्षेत्रान आमी वचपाक जाय आनी आमकां आशावाद आसपाक जाय, आत्मविश्वास आसपाक जाय आनी जिद्द आसपाक जाय सगळें काम करपाक. आनी इच्छा शक्ती तर आसत जाल्यार सदांच आमकां यश प्राप्त जातली. अशें म्हणून हांव तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी हांव तुमकां एक उतर दितां की दक्षिण गोंयचे सगळे जे पळय गोंयकार आसा ते म्हजें मुखेल प्राधान्य आसतलें म्हणून. आनी हांव सदांच तुमचे लागून